गोंय अस्मिताय म्हणजे नव्या जनरेशनाक आमकां सांगचें पडटलें. फुलाचेर मत काय पानाचेर मत ही चळवळ खूब मोठ्या प्रमाणात 16 जानेवारी 1967 ह्या दिसा खूब म्हणजे ताज्या पयलीं म्हयनोभर पुराय पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत व्हडा मोठ्या प्रमाणात तूं फुलाक काय पानाक हेच लोक वितरात एकामेकाक अस्मिताय दीस कसो मनोवचो हाज्या खातीर पळयताले. आनी त्या निमित्तान म्हाका दिसता गोंय महाराष्ट्रांत विलीन जातलें काय गोंय वेगळें राज्य उरचें ही एक चळवळ पुराय गोंयभर चल्ली. आनी हाज्या खातीर बऱ्याचल्या गोंयांतल्या फुडाऱ्यांनी, गोंयांतल्या तेन्नाच्या, आमी फक्त राजकीय फुडाऱ्यांनी म्हणूंक जायना तर बाकीच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी गोंय वेगळें दवरचें हाज्या खातीर काम केल्ल्या त्या सगळ्या जाणांक हांव आज याद करता. आनी खरोखरूच तांकांच लागून आज गोंयची वेगळी अस्मिताय उरली, गोंय वेगळें राज्य उरलें. नाजाल्यार घडये कदाचीत आमी महाराष्ट्राचो एक जिल्लो जाता आशिल्लो. आनी ज्या पद्दतीन आज बॉर्डर डिस्ट्रिक्टार आसलेल्या लोकांचे प्रॉब्लेम्स आज आमी पळयता त्याच तरेचे घडये कदाचीत प्रॉब्लेम्स आमकांय बी पळोवचे पडटले आशिल्ले. बट एनी हाव, आमी सगळे जाण भाग्यवान आसा. अस्मिताय दिनाच्या दिसा गोंय वेगळी दवरपाची हें सिद्ध जालें आनी गोंय हें वेगळें राज्य हें तेन्नाच्यान कोंकणी भास आशिल्लें राज्य म्हणून, कारण पुराय भारत देश स्वतंत्र जाल्या उपरांत भाशावाद, भाशेचेर प्रांत ठरोवप ही एक प्रक्रिया केंद्र सरकारान हातांत घेतलेली आनी ताकाच लागून हें कोंकणी भाशीक राज्य म्हणून घोशीत केलें गेलें. तेन्नाच्यान आतां पर्यंत आमी पळयता की 1961 गोंय स्वतंत्र जालें, 1967 आमी गोंय वेगळें राज्य दवरचें म्हणून ताजी तोखणाय आनी देख घेतली गेली. आनी 1987 म्हणजे आमी 1961 पासून ते 1987 पर्यंत गोंय, दमण आनी दीव हे तिनूय प्रांत एकी कडेन आशिल्ले आनी युनियन टेरिटरी म्हणून एकत्र रित्या काम करताले. पण गोंयाक घटक राज्य मेळ्ळ्या उपरांत दमण आनी दीव हे वेगळें जालें आनी गोंय घटक राज्य म्हणून फुडें आयलें. आयजूय बी बऱ्याचशा लोकांचो संबंद दमण आनी दीव ह्याय राज्या कडेन आसा. गोंय सरकारच्योय बी काही म्हणजे IDC आसतली, गोवा स्टेट कॉपरेटीव बँक आसतली, हांचेय बी रिलेशन्स दमण आनी दीव हेतुल्या वेगवेगळ्या आस्थापना कडेन आशिल्ले हालीं पर्यंत सुद्दां आजुनूय बी थोड्या प्रमाणांत आसा. आनी दमण आनी दिवाक गेल्या उपरांत लोकांकूय बी तो गोंयचोच एक भाग आसा अशें दिसता. पण 87 उपरांत वेगळें जाल्लें घटक राज्य गोंय हे आमची एक वेगळी अस्मिताय दवरपा खातीर आमी सगळे जाण काम करता. खूब वर्सां पासून आमी पळयता की कोणीच अस्मिताय दिन हो ऑफिशियली साजरो केलो ना. आमी फाटल्या फावटी आमी ठरयल्या त्या प्रमाणे आमच्या राज्यभाशा संचालनान आमी इन्स्ट्रक्शन दिली की तुमी अस्मिताय दिन वेगळो मनोवचो. फाटल्या वर्साचो कार्यक्रम आमी खांडोळा ह्या कॉलेजींत मनयलो आनी खांडोळा कॉलेजींत मनयता आसतना भुरग्यांच्या बरोबर की तांच्यांनी अस्मिताय दिन, गोंयची अस्मिताय राखपा खातीर कितें कितें करचें अशा पद्दतीचे वेगवेगळे उपाय म्हणजे भुरग्यां नॅक्स्ट जनरेशना पर्यंत तें वचपाक जाय हो आमचो अट्टास आशिल्लो. ह्या वेळार हो कार्यक्रम आज आमच्या ऑफिशियल लँग्वेजीच्या वतीन आतांच आमचे बाब सेक्रेटरी प्रसाद लोलयेकर हांच्यांनी हो कसो कार्यक्रम जातलो हाजें पुराय सविस्तान वर्णन हें तुमच्या मुखार केलां. शाळा कॉलेजी आसतल्यो आमच्यो ऑफिशियल लँग्वेजी येवपी कोंकणी अकादमी, मराठी अकादमी, दालगादो अकादमी ह्या सगळ्या जाणांनी गोंयची वेगळी अस्मिताय दवरपा खातीरूय वेगवेगळे कार्यक्रम हे सातत्यात दवरल्या. आयच्या ह्या खासा सुवाळ्याक आमच्या मदीं आमच्या राज्याचे CS doctor Kandavalu हांगासर आसा. बाकी तुमी सगळे जाण जे आमी पळयता की मुद्दामून GI tag नामांकन मेळ्ळ्याक, आतां GI tag नामांकन मेळ्ळ्याकूच कित्याक आफयले आमी, तांच्यांनी खरी गोंयची वळख आजुनूय राखून दवरल्या. तुमी जर मुद्दामून पळयशात जाल्यार गोंयचें खाजें तुमकां वेगळे कडेन गेले जाल्यार मेळचें ना, तें गोंयांतूच मेळटलें. भायर जर वचत जाल्यार ताका कितें म्हणटले तें खबर आहा, तें ती गोड लागता ती चकली काय म्हणून विचारतले, ते ताका खाजें म्हणचे नात आजुनूय बी. म्हणजे तुमी खंयसरूय चलात, ती गोड लागता ती चकली म्हणटात ते, ताका खाजें म्हणनात. म्हणून तर म्हणजे मागीर ती खोलाची मिरची आसुनी किंवा हरमलची मिरची आसुनी, तालिगांवचे किंवा वांयगें आसुनी, हाका GI tag नामांकन खूब कमी राज्यां आपल्या प्रॉडक्टाक GI tag नामांकन घेता. बट तें GI tag नामांकन आमी गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्ड एस्टाब्लीश केल्या उपरांत ताज्या मार्फत एप्रॉक्सिमेटली 15 प्रॉडक्टाक आमी GI tag नामांकन मेळोवपाक शकले. आमी गोंयची कुणबी शाल ही लोकांच्या मुखार हाडपाक शकले. आमी गोंयचो लामण दिवो तुमी जर पळयशात जाल्यार ती बी गोंयची अस्मिताय आसा. हें लोकांच्या मुखार हाडपाक शकलें. हांव इतकेंच न्ही, म्हाका सांगपा खातीर खूब खोस भोगता, हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत दिपाजी राणे हांच्यांनी केल्लो उठाव आसतलो, कुंकळीचो उठाव आसतलो आनी पिंटोज बंड आसतलें, ह्या तिनूय सगळ्यांत मोठ्या आंदोलनाक एक राज्य मान्यता दिवपाचें काम म्हज्या सरकारच्या कार्यकाळांत जालां, हेंय बी म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता. आनी त्याच धर्तीचेर आज ऑफिशियल म्हणजे अस्मिताय दिन होय बी म्हज्याच कार्यकाळांत हो सुरू जाता, ही म्हज्या खातीर एक गौरवाची गजाल आसा. डेफिनेटली म्हणजे गोंयच्या इतिहासांत सदोदीत ह्यो गजाली ह्यो कायमच्यो उरतल्यो हाजी म्हाका खात्री आसा. आयच्या ह्या खासा सुवाळ्याचेर हांव चड वेळ भाशण करचो ना, बट हांव इतकें नक्कीच सांगतलो की गोंयची अस्मिताय टिकोवन दवरपा खातीर आमी वेगवेगळ्या पद्दतींत आमची संस्कृताय आसतली, आमच्या आमी केल्लें काम हें अशाच पद्दतींत नॅक्स्ट जनरेशना कडेन पावोवंक जाय आसतलें आसत जाल्यार तें आमी तांच्या मुखार दवरप हें गरजेचें आसा. आनी म्हणून तर ऑफिशियल लँग्वेजींत आमी पळयता की ह्या फावटी वेगवेगळे कॉम्पिटिशन्स जी ऑर्गनायज केल्या ती कॉम्पिटिशन्स ही सातत्यात भुरग्यांच्या खातीर ऑर्गनायज केल्या की तांकां कळचें की 16 जानेवारी हो दीस अस्मितायेचो दीस आसा. 16 जानेवारी ह्या दिसा गोंयाक वेगळें राज्य दवरपाचो हो डिसिजन जालें आनी ताकाच लागून आज आमी ह्या राज्यांत म्हणजे it is an खूब बऱ्या पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलप करपाक शकले आनी खूब बऱ्या पद्दतीच्यो सूख सोयी आनी वेवस्था ह्यो आमकां जर कित्याक मेळटा आसत जाल्यार आमी वेगळें राज्य दवरलें म्हणुनूच मेळटा. हें राज्य आमी पळयता की एक ट्युरिजम स्टेट म्हणून डेवलप जालें. आतां ताची आमी अस्मितायच म्हटलें म्हणून जावचें ना, पण हें राज्य त्याच बरोबर आमी म्हणटा हेजो सैमाची कदर ही आमीच करची पडटली. हांगासल्या येता त्या ट्युरिजमा खातीर आनीक आनीक मोठ्या प्रमाणांत जर वाडटलें आसत म्हणजे गोंय हें भारताच्या नकाशाचेर आज ट्युरिजम स्टेट म्हणून जगाच्या नकाशाचेर, म्हणजे हांव खूब फावटी जेन्ना भारत देशभर किंवा ग्लोबली वता तेन्ना ग्लोबली म्हणजे मुद्दामून तुमकां सांगता, ते जर विचारात इंडियेंत तूं वचून आयला काय म्हणून, हां गोवा मे yes I have visited the Goa हें डायरेक्टली ते सांगता. म्हणजे इंडिया म्हटलें काय गोवा इतकें डायरेक्टली कोरिलेशन्स हे जगाच्या नकाशाचेर गोंयचें आसा आनी ती वळख ही टिकोवन दवरपा खातीर हांगासले म्हणजे आमी म्हणटा तशा न्हंय आसतले आनी सुंदरताय आसतली ही तितकीच राखून दवरप सरकारा बरोबर बाकीच्याय लोकांची तितकीच जापसालदारकी आसा आनी ही जापसालदारकी आमी सगळे जाण सांबाळटले. आनी सांबाळपा खातीरच आज आमी पळयता की गोंयचो ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन्स होय राखून दवरप गरजेचो आसा. आमी पळयता एक एकदां म्हणजे इंडस्ट्रियलायझेशनच्या बरोबर ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन्स हो नश्ट जालो वता आनी म्हणून तर आमच्या सरकारान आज मिठागारा खातीर जो मिठागार सांबाळटा ताका वेगळी तेजे सत्कार गौरव केलोच, बट ताका तेजो मिठागार चलोवपा खातीर आमी तेजो आज ताका वेगळें आयडेंटिटी कार्डूय दिलां आनी त्याच बरोबर ताका 50,000चो चेकूय दितले, जेणे करून ताका सपोर्ट प्रायस जी आहा त्या मिठागाराक मेळपाक जाय. तेणी मिठागार आपलो सांबाळून दवरचो. एकेकाळी कितलेशेच आशिल्ले मिठागार आज मोजके म्हाका दिसता 10 ते 15 मिठागार फक्त पेडण्यांत आनी आमच्या तिसवाडीत हे मिठागार आमकां पळोवपाक मेळटा. आमी जर तांकां म्हणजे सपोर्ट केलो ना जाल्यार मिठागाराची स्टोरी आमकां केन्ना तरी फक्त पुस्तकांत वाचपाक मेळटली. म्हणजे प्रकाशबाब पर्येकर थंय बसला, ते केन्ना तरी पुस्तकांत बरयताले की असल्या पद्दतीचे मिठागार हांगा आसले म्हणून, पण ते आसचे ते लोकांक भुरग्यांक फुडल्या पळोवपाक मेळचे म्हणूनय मिठागार आमकां पळोवपाक आमकां राखून दवरपाक जाय. गोंयचो ट्रेडिशनल मागीर तो टॉडी टेपर आसुनी, फुलकार आसुनी, नुस्त्याकार आसुनी, पदेर आसुनी, हाका एक वेगळी आयडेंटिटी मेळपाक जाय म्हणून ताका वेगळें आयडेंटिटी कार्ड आनी ताका सपोर्ट हेंय दिवपाचें. कारण आमी पळयता की गोंयचो नुस्त्याचो बिजनेस, नुस्तें घेवन बसपी आज तो सुद्दां लोक हिरावून घेवपाक लागलेले आसा. बट ताका सांबाळून दवरपा खातीर जो ट्रेडिशनल गोंयकार आमचो जो काम करता ताका आयडेंटिटी दिवप आनी ताका सपोर्ट दिवप हेंय सरकारान ठरयलां. ताच्या खातीर वेगळी एक स्किमूय बी आमी डिरायव करता आनी त्या निमित्तात आमी म्हणटा तशें एक ताका वेगळी वळख करून दिवपाक आमचें सरकार हें सदोदीत कार्यरत उरतलें. म्हणून तर हांव म्हणटा की आयच्या अस्मिताय दिसाच्या निमित्ता तेंच्यांनी अस्मिताय दिन हो आमी आज इतक्याच खातीर मनयता की गोंयची वेगळी अस्मिताय, कारण पुराय देशांत गोंय हें सगळ्यांत ल्हान राज्य आसा आनी हें ल्हान राज्य आसतना आपली वळख जशी टिकोवन दवरल्या ती आनिकूय बी खूब मोठ्या पद्दतीन तांच्यांनी टिकोवन दवरची हाज्या खातीर आमी सगळ्या जाणांनी मेळोन काम करचें. सरकार आमचें सरकार पुराय आपल्या परीत तुमी जर पळयता की फाटल्या कितल्याशाच वर्सांक करूंक ना, हांव फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंटाचेर उलयना, तर हे एनवायरमेंट प्रिजर्व दवरपा खातीर बायोडायवर्सिटी बोर्ड आनी बायोडायवर्सिटी कमिटीज ह्यो पुराय गोंयभर सगळ्या 191 ग्रामपंचायतीत आनी बाकी सगळ्या मुन्सिपाल्टीत हे आमी काम त्याच धर्तीचेर हें काम करता. ताका सपोर्ट, ताका तेंको हो तुमी सगळ्या जाणांनी दिवचो. बट त्या बरोबर म्हणजे आमी म्हणटा की फ्युचरिस्टीक वेन तसो विकसीत भारत 2047 जाता, त्याच धर्तीचेर विकसीत गोवा 2037 हें करपा खातीरय बी आमकां तुमच्या सहकार्याची गरज आसा. हें सगळें सांगता आसतना म्हूण हांवें मुद्दामून म्हटलां किंवा IT, innovation, technology, research हातूंत काम करतल्या तरणाट्याक जशें गोंयांत काम मेळचें आनी ट्रेडिशनल गोंय सांबाळपी जो का ट्रेडिशनल आमचो ऑक्युपंट गोंयकार आसा ताकाय बी आपलो सपोर्ट मेळचो, ह्या दोनूयचो तालमेल सादता आसतना गोंयचो विकास जावप हें गरजेचें आशिल्लें आनी तेंच करपा खातीर म्हजें सरकार हें सदोदीत कटिबद्ध आसा. आयच्या सुवाळ्याचेर ह्या ल्हानशा आनी सुरवातीच्या पयल्या कार्यक्रमाक सुद्दां तुमी व्हडा संख्येत हांगासर पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत वेगवेगळे गोंयकार हांगासर उपस्थित रावल्या. बऱ्याच जाणांचें फेलिसिटेशन म्हज्या हस्ते हांगासर जालें. काजूक टॅग मेळपी हांगासर ते हांगासर उपस्थित आसात, बाप्पा झाटी हांगासर आसात आनी त्याच बरोबर बाकी सगळे जाण तांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता आनी तुमकां आयच्या दिसाच्यो हांव परबीं भेटयतां आनी अशाच पद्दतीन गोंय आमी गोंयची अस्मिताय टिकोवन दवरपा खातीर सदोदीत कार्यरत रावया आनी फुडल्या जनरेशना खातीर गोंय अशाच पद्दतीन फुडें व्हरपाचें काम हें सदोदीत करुया, हांव इतकेंच सांगता आनी पुराय समेस्त गोंयकारांक जे गोंयांत आसा. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.